Like, subscribe, and get notified. आई फादरान दिवस कित्याक ताणें आमकां हो संदी दिलो बाप साहेबान म्हणला तशी हो संवसार आमचे जाय आनी एक जमीन आमकां आमी सांबाळपाची सो आई फादरान हो संदी घेयला हें शेत रोवपाक जायत्या वर्सांनी हें शेत रोयतात आमी आनी भुरग्यांनी तशेंच सगळ्या आवय बापायनी आनी तशेंच लोकांनी फादराक तेंको दिला देखून आमकां आसता आनी फादराक देव बरें कर पळयता की हें शेत जें फादरीन सांगला ते भाशेन थोडी वर्सां जालीं फादरीन आपलो सहकार घेवन ह्या लोकांचो सहकार घेवन हें शेत तो परतून नव्यान रोवंक ताणें प्रयत्न केल्लो आसा एक व्हड खुशालकायेची खबर ही आनी एक व्हड देगेची खबर की जायते आमच्या गोंयान कितलीशी जमीन आसा जी उरल्यात हें जावन आसा आमची गिरेस्तकाय आयज आमी हें शेत करपाक आमच्या पॅरिशनरां बरोबर तशेंच भुरग्यां बरोबर आमी हांगा पयलो आशिर्वाद घातलो तेतूनच्या भुरग्यांक घेवन आनी ही सबार वर्सां सुमार 40 वर्सां हें शेत करनासतना ही पाड जाल्ली जमीन आमी आतां 4 वर्सां जालीं ही जमनीर आमी हें शेत लायता आनी आमकांय जायतो आमच्या पॅरिशनरां वरवीं जायतो आदार मेळटा आनी आमकांय एक उमेद की आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाक की आमी शेत कशें लायतात आनी ताणें हे फुडाराक सांबाळपाक हें म्हजें इंतेसांव जावन आसा. Watch on Herald TV.